नमस्कार. पार्टिसिपेट झाले रिप्रेझेंटेटिव्ह इंडियन बॉडी बिल्डिंग फिटनेस फॅक्टरी इंडियन बॉडी बिल्डर फेडरेशनात ते पार्टिसिपेट झाले टीम इंडिया. तेंच्यांनी आज जॉईनिंग आमचे बरे कर्तव्य केला थंयसर आनी सेकंड प्लेस लागलेले जॉईनिंग दिसाक 4th प्लेस लागलेले. कॉम्पिटिशन एकदम टफ आहलें पूण तेंच्यांनी बरें आपले कर्तव्य दाखयलें आनी तेंच्यांनी बरी प्लेस गोंया खातीर प्लेस हाडले आमकां आनी इंडिया खातीर प्लेस हाडले. कितलें प्राऊड आसा प्राऊड आमी चड प्राऊड फील करता. हे आमच्या गोंयांत सिल्वर मेडल फर्स्ट टायम हाडला. ultra athletes all around country. Okay, ultra athletes हल्ले दुसरे कंट्रीचे तातूंत नाव टॉप 3 येयला. सेकंड प्लेस फॉर गोवा. कॉम्पिटिशन कशें आसलें तुमकां कशें टफ आहलें. टफ आसा. आतां हांवें नॅशनलाक टॉप 5 येयल्लो हांव. गोंयान हांवें ऑलरेडी टायटल मारलेलें आहा. साऊथ एशियान ही म्हजी फर्स्ट कॉम्पिटिशन आनी इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन सेकंड प्लेस. आतां हेजे फुडें हांव एशियाक येतलो आनी वर्ल्डाक. दॅट इज माय नेक्स्ट स्टेप. बाप्पा सर भरपूर म्हाका सपोर्ट केला. तेणें GBBFA फूल सपोर्ट दिल्लो आहा म्हाका. वेरेवर आय गो दे ऑलवेज वीथ मी. सो होच सपोर्ट दिवचो तेणी. आमच्या उरलेल्या एथलीटांकूय कायतान सर आमचो तेणें म्हाका कोचिंग केल्लें आहा. सदांच म्हज्या बराबरी आहा. मनोज सर आमचो GBBFAंतलो सगळे आमचे हे आहा पळय ते तांणी सदांच म्हाका सपोर्ट केल्लो आहा वयर वचपाक. शिवाजी सरान मागीर आमच्या प्रकाश सरान भरपूर सपोर्ट केल्लो आहा. अहेच आमचे गोंयचे फुडारी जे प्लेयर फुडें येवपाक जाय आनी वयल्या लेवलार खेळपाक जाय. खूब एथलीट आहा जे गोंयांतूच खेळपाक सोदता. तेणी भायर खेळपाक जाय. जेन्ना पासून ते भायर वचना तेन्ना तांकां कांय गमपाचें ना की भायर कश्यो हे पडटा पळय ते. हांव सगळ्यान पयलीं आमची टीम GBBFA तेणी आयज प्लॅटफॉर्म दिल्लो आहा म्हाका आनी बाप्पा सरान तेणी एक ट्रस्ट करून म्हाका ऑलमोस्ट थंय धाडलेलो आसलेलो आनी म्हाका कोच गौरी शिनोलकर आनी तसोच म्हाजे सपोर्ट करपी फॅमिली आनी आमचो साई सर आनी आमचो नवीन गुन्हे सर आनी दाजी सरकार सर हेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केल्लो आहा. कॉम्पिटिशन खूब टफ आसलेलें. 250 प्लेयर्स आसलेले हितून आनी म्हाज्या कॅटेगरीन ऑलमोस्ट एक 18 प्लेयर्स आसलेले आनी भितूनसून म्हाका हांव 75 कॅटेगरीन कम्पीट केल्लेलें आनी म्हाका 4th प्लेस लागलेली आहा.